तो कोळसो गोंयांत घेवन तेजो कितें उपेग आनी वायट दर आमच्या गोंयकारांक जाता तो बरो सोंसता. मागता पंचवाडी शिरोळच्या भाव भयणांनी मातशे येऊ. तुमकां सगळ्यांक कळसो जाय, तुमकां सगळ्यांक बीजेपी जाय, कोण जाय? आमकां जेटी आमच्या गोंयांत नाका. आमकां आमची एक्सटेन्शनां रस्ते जालोले नाकात. आमकां कोळसो आमकां नाका. तुमकां जाय. That's the spirit of Goa. देवरे करू इजावना श्री शिरोळा पंचवाडीची भाव भयणां समजता सगळ्यांनी आपापलो परेड हांगासर काडलो म्हणून मागता शारोनची भाव भयणांनी वेट पिड्याक दोन नासतना मातशे मातशे येवं. शेरोनची भाव भयणां Good evening, everyone. आमकां आयज ह्या जाग्यार हाडपाक जबाबदार कोण? आयज आमी ह्या घरांतले भायर सरचे खातीर जबाबदार कोण? मोगाच्यान आमच्या लोकांचे तांकां शिराप, तांकां लागल्या बगर रावचे ना ते रावचे ना. आमी शेळवणचे विलेजर्स हांगासर येयल्यात प्रोटेस्ट करचे खातीर. आमच्या गांवांत तशेंच आख्ख्या गोंयांत नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडून लोकांच्या माथ्यार थापून लोकांचे नाश करपाचे हे तांणी षडयंत्र रचलेले आसा. त्या खातीर आमच्या गांवांत आमकां आरोबी नाका, आमकां आमच्या गोंयांत कोळसोय नाका आनी आमच्या गांवांत आमकां जेटी नाका. सरकाराचो विचार बुरसो आमकां नाका कोळसो. देवरे करू इजावना श्री शिरोळची भाव भयणां समजता सगळ्यांनी आपापल्या गांवच्यो परेडी हांगासर काडल्यो म्हणून कोणी उरल्या जाल्यार माफ करची. वेळाक लागून आमी आतां फुडें वता. खास करून देवरे करू म्हणून सोदता आमणे पारोडा गांवची मूळ गोंयकारां कशी दाखोवचे खातीर आपले ट्रेडिशनल कपड कशे न्हेसून आयलेले आसात. मग त्या सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारून ताका शाबासकी दिवची, परबी दिवची. देव बरें करूं. इश्टानो आमी फुडें वता. आयचे पयले उलोवप करूंक आमचे मदत आसा बाब कृष्ण गांवकर हो बोर्डा गांवचो. तो एक स्टुडंट बॅचलर ऑफ आर्ट्स. तशेंच तो गोविंद रामनाथकर कॉलेजींत शिकता. तर मागता सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मारून ताका वेळार येवपाक दिवचो. अदीक मोठ्यान अदीक इश्टानो देव बरें करूं. आयकत रावात बाब कृष्ण गांवकर.